आता मात चेंज जालें घुमट किंवा आमी पळयता शामेळ जी आसा हो वेवसाय कितले वर्सां तूं हांगा कुडचड्यार आसा घेवन म्हाका आतां हांगा 30 वर्सां जालीं हो वेवसाय करता आनी हांगाच आमी बसतात. कसो अनुभव कसो मेळ्ळो आसा इतल्या वर्सां भितर तुमकां अनुभव बरो मेळ्ळो आसा. वर्सां म्हाका वेपारी वाडटा पूण आमगेले ते वळख आसा सगळ्या पणजी फोंड्या सगळ्या ऑल गोवा सगळ्या लोक आमकां फोन करतात. आमकां नंबर बरयले करा घुमटां आमी बांदून बी दितात तेन्ना आमकां लोक फोन करतात घुमट बांदून व्हरपाक. मागीर बकऱ्याची घुमट व्हरतात शामेळी व्हरतात आनी आमच्या हांगा सवाय आसता हांगा. आमी पयलीं पळयताले जी शामेळ आसा किंवा घुमटां आसा ती खंय तरी हेजे गाराची तांबडी यूज करताले. हय आतां जे आसा ते कसले आसा आतां जे आसा ते बकड्याची बांदता आमी. गाराची आतां फॉरेस्टान हें केलें बॅन केले कडेन आसा कॅमेरा म्हणून आतां कोण गाराची ती वापर करनात. आनी ही हाजो आवाज बरो येता आवाज कसो बरो येता आनी भुरग्यांक वाजोवपाक बरो उमेद येता. गेल्ली चवथ आनी आतांची चवथीचो आयज बाजार जो आसा कुडचड्यार रिस्पॉन्स कसो आसा सध्या पावसान मातशें आयज सकाळ फुडें सामकें हजेर लावन बाजार मातसो थंड जाले कडेन आसता तेन्ना 3 दीस उरल्यात. लोकांची खूब प्रचंड गर्दी पडटली. पोरं हांवें सांगलेलें दोन वर्सां प्रचंड गर्दी जाता त्याच प्रमाणे खूब गर्दी जाली लोकांनी खुबदां शामेळ आमची काबार जाली कडेन. व्हरतो माल सध्या काबार जाला वाडत.